हो नरकासूर म्हणजेच भौमासूर. जशें जशें टायम वता व्हडले व्हडले नरकासूर मेळटाले हायड्रोलीक. पूण ह्या भुरग्यांची उमेद पळयात. ह्या भुरग्यांनी आमची संस्कृताय आमचे दायज कशे तरेन मुखार व्हरपाचें तें पळयल्लें आसा. आज आमकां दिसता भुरगे खंयसर वेगळ्या मार्गार वचपाक जायना, ह्या खातीर आमी अशी वेगवेगळ्यो सर्त्यो घडोवन हाडटात. आनी म्हाका दिसता जेन्ना हे वाजंत्री चालू आसा, हें तांचें सादरीकरण चालू आसा, तांणी ह्या जत्रे खातीर जी ताल लय आसा ताचे खातीर भरपूर मेहनत घेतली आसतली. हें म्हाका दिसता मेहनती खातीर तांकां जोरान ताळे जावपाक जाय ह्या भुरग्यां खातीर. हो गोंयचो फुडार असो वचपाक जाय हे माणकुल्या भुरग्यांनी दाखयल्लें आसा. तो जावन आसा अस्सल पारंपारीक नरकासूर आणि श्री कृष्ण विजयोत्सवान स्पेशल पुरस्कार दवरिल्ली आसा पारंपारीक नरकासुरा खातीर. कारण ही कला जी आसा, ही संस्कृती जी आसा ती जपून उरपाक जाय. आजकाल पारंपारीक नरकासूर चड पळोवपाक मेळना. कृष्ण उमेदीन नाचत आसा आणि नरकासुराक आवाहन करत आसा. लढतीक नेट आयला. नरकासूर खंय तरी वेगळ्याच डायरेक्शनान पळयत आसा. म्युझिक हांगा चेंज जाल्ली आसा. श्री कृष्णाच्या नावाचो जयघोषूय जाल्लो आसा. श्री कृष्णान धनुष्य आणि संगीत जे आसा ते बदलिल्लें आसा. बाण सोडला, बाण गेला आणि बाणान सगळे अस्त्र नरकासुराची भेदून पोटाक मार केल्लो आसा. आणि अशे तरेन परत एकदा जैत मेळिल्लें आसा. जैत सत्याचें, जैत श्री कृष्णाचें, जैत धर्माचें. सगळ्यांच्यो मोठ्यान ताळयो जावच्यो. कारण आमच्या फातोर्डेच्या बर्थडेच्या भुरग्यांनी हांगा येवन एक सुंदरशा पारंपारीक नरकासुराचें सादरीकरण केल्लें आसा. आणि खरी गजाल बरी त्या भुरग्याची, कारण ताका प्रेझन्स ऑफ मायंड आशिल्लें. ताणें हात घालो आणि बाण ओडलो आणि नरकासुरा मारलो तो मारलोच. आणि कितें जावं नरकासूर मरतलोच.